इची वजित बहंगर आपला आजी वय गो बाग्या इतु गो अंगर आपल्या आईली ताटकी आता सूर करतली पीठ कायण काय ना मये अशी रब्बीली वाऱ्याक वय गो बाग्या पळोच भितरेस पळय तुम्ही येऊन 10 महिने जाल्ले न्ही गो कशी दीस गेल्ले म्हणू कळना गो वय मये वय 10 महिने जाऊन गेले कळईनी वय गो बाग्या तुमगेल कारस पळय ते सकाळचे वो ते रुक्मुळा दवर गो रात्री हंग दवरूक काय अड्डिना कसला म्हळ्यार सकाळचेच पळय म्हाका कॉलेज स्टुडंट आनी कामा वतले पुरा हंग बैकांड दवरता गो तांणी म्हाकाच पळय म्हयन्याक 300 रुपये दिता गो हांव काय तुमगेल्यागे घेतवे 300 रुपये ना पळय तश देखून तुमगेल कार रात्री हंग हाण दवरल्या काय अड्डिना गो तुगेल बामणाची के सांग इता जायत मये जायत सांगता हांका कसो दुड्डू करते ही माय ಹಾಂ ಮತ್ತೆತ್ತು ಮಕ್ಕಿಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಪೆಂಟ ಹೊಚ್ಚಾಸ ಕೆಲವು ಕಾಮಸ್ ಈತ ಎತ್ತ ಮತ್ತೆತ್ತ ಈತ जायत मये जायत तुम्ही पेंटा वचून ये हांवय भितर होतं म्हाका काम आसा मागीर मेळया ಭಾಗ್ಯ ಭಾಗ್ಯ ಹಂಗೆ ಹೋಗ ಕೊಳ ಭಾಗ್ಯ कसन मये कसन मये वय गो भाग्य सोयी गेल्या गो तुम्ही ते याला म्हणे वाणे रश्क संगो ना मये कोणे येनीची हे आमगेलेच वाण किते मये वय गो इतली वाणे राशी तुमगेल गो ये अशी वेद वरची घरा येत्र्याक ते वाणे स्टँडच नव्हे चंद कोण दवर कमन गोत नव तुका कसं ये गलीच घरा येत्र्या पुरा जायत मये जायत स्टँड आता वरतानी हांव आणि कसं ये पुरा कंडियरेनी पुरा ते डब्बी गिब्बी शे दवरला पुरा कसं ते पुरा काण उडयते तशेनी पुरा दवरूनच दळिद्र कंचे हे कसं म्हणल्यार केन्नाय मूय येत मये हांगा ताजे खातीर मातशी खातीर हिट्ट हाण दवरले ते केन्ना भितर व्हरचे भायर हाडचे नाका म्हूण हांगा दवरले तुमगेले घरा मुयची की चड की म्हूण न्हू मये वय गो मूय येन ते शिकते तुगेल चरडू माणूस पडे हांगा बैसून गोडशे कावन पुरा दोगो पडयले रे मूय बर नतली ते तुका मूय बरत म्हणजे तू घर सोडवस म्हाका विंगड बाड्याचे सच असत 1000 चड मेळटा 2000 येदे घर क्लीन दवरू सीक ते पडले कुडल्या चंद करून काडी मागीर कसला म्हणल्यार तुका तुगेल बामणाल तोंड पळोवन हांव दिल्लले उणे बाड्याक आसो म्हणून तो पाप नव्हे जायत मये जायत क्लीन दवरतानी असं एक नमने जन ही वय गो भाग्या भाग्या हा आयली मये कसन मये वय गो दिसा 2 वेळा उद्दा सोडी म्हणता टँक बोन घेतो गो भर करून पिऊच्या एक 2 कळस उद्दा हाडची भितरी तेवी राज्य पुरो शिवडून वच गो राजवा मॉल गोतस की तुका कसं ने महिन्या एक राज्य हाडूक तुम्ही दिवची बाड जेव म्हाका पावना गो आणि अशी पुरा केल्यारच पळय हांव बाड चडयता बाब तागे तोंड पळोवन मंत्र हांव नुत बसचे दिया मये हांव करता आणि चंद कोण दवर का राज्योनी जायत जायत मये कान उडत नाही जायत जायत मये तेवे सांग हावे बुद्धी नतिली कसो होली ताटक इशी बाई माई
आम्ही आता ह्याच्या पुढे सुमार भाड्या घरा राबले असल एक मेळणी बा आमका हे देवा हिजी तोंडा कशी काल काढच्यो म्हणून ह्या घरांत सगळं विसरलेलं तुगेल बामणाल तोंड पडून दिले म्हणतं तसं कसं नाही कसं माग ती गुंडायला म्हणून हिने हांका या बा पूर जाऊन गेली हिजी तोंड तू दिसा 2 वेळा टांकी भरल्या रे काल करती आता कितली खाल केला म्हणून पळयत हांव एकला टँक सगळो दीस उदकां तूं बुडत की म्हणून दिसून दिसना हो आयल रे ऑफिसा दुखून Oi, mãe, aí não. तुम्ही हंगा सवय माई तुमक भाड देवची कधी राहता वर्ल्ड को सुदी तस कसं की शब्द झाला म्हणून हंगा येला पडोचा का ए तुम्ही पाय वेर कोण कसं टांके भीतर मिलकत असली ती कसं झाला टांकीचा काय ना रे ते टँकात तू चिकोल जेव भर लागी म्हणून पळयत आशिल्ली क्लीन करया म्हणून तितल्यांची आणि काय ना कसं माई तुम्ही एकले ना पुणे काम करता सती तुम कसं हेल्प द्यायला मग सांगा ती म्हणला वेरी तुमच्या घरकडात लुसणे फॉर्मोड लायक येतस फॉर्मोड इतली लायक येतस म्हणारी रंदप कस जेवण असे पुरो कसं रंदे केला तुमची हो तुकुलोसने पडणार अंदे मला इष्टुवे आवाजीला आयकून तिंगळवऱ्या बेंदी केल्या रे कडक लायक एक पडणे दिला तुका इष्ट म्हणजेला यो रे रात्री जेवणाक आणि तू गेले सरमाळ पूर घेऊन येऊ नका तू एकलो यो इथे जेवणाक इथे इथे हो तुम्ही हंग असावे कसं करता असं इथे हंगा हंगरा पण कसं करू जातो को भाड दिवची आई लाव मग बाहेर गेला विसरत नव आता देऊन चमना इलो भाड दिलवे इथे ह्या महिन्याच्या नाही आमगेल ते अग्रीमेंट एंड जायते इल्वे तुम्ही भाड्या घर पडत मिळाले मेळवे तुम्ही भाड्या घर अयो कसं लागो मी गडगड करचे ये लायक ना हांवें हांव कसं म्हूण केला पुरा समू 2 नोळा मुद्दा सोडता कसं नाही उरलंय ना कसं नाही ना छंद करून पळयत मू आणि कसं लाक नक रे हांगार अभ्याचे येतं एग्रीमेंट त्यांनी वापस येऊन कर नाका तशी नाही माय तशी ना अशी ना तुमक काय हांव भाडी चडयना रे तुम्ही पुडले भाड दिला पुरो तुका गोतच नव्या मम्माला भोवन व्यारू तान्नी घरा आसचे उणे म्हाका हेंग कोणेय ना तुम्ही म्हाका खुशी जाल्यांची 2 जण मी गेली शे म्हाका पळय तुम्ही एक हांग एक रक्षणशी म्हाका हांव हांग एकली नवशे तुमक हांव म्हाका तुम्ही वय गो भाग्या कसने दाक्षिण्यानी कोर नका इथे कसने जावक जल्लाऱ्यांनी म्हाका सांग तुका उद्दा खाल जल्लाऱ्यांनी कुडले म्हाका एक सांग येऊन चरडवालकरान सांगय इथं हांगार अभ्याची चंद कोरलो पुरा काय होऊन ना हंगेले दूर कसं नाटक पड हंक एक चूर कळली की बमनाले दूर नाटक पडली गेले ಹೀಗೆಲ್ಲ ಕಿರಿಕಿರಿ ಮುಗ್ಗಿಲಂಕ ಗೊತ್ತು कोण रपता असल किरकिरी गेली 1 महिना बेसनाची गाव सोंडवून तीत मेगेल बामणाने एक नव बंदील झाले घर सीधा वचून आरामे रब येत भाडे घरा कर जायशी मेगेल प्रारब्ध